मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळचे पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं सांजचे पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता पळयतांका सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरीत आनी उनवणीत सांत आंतोनीची परब आवडयता हांव आनी आदे भाशेन म्हणटाले न्हू बो फेस्त म्हणून आनी हॅपी फेस्ट ओके सगळ्यांक तुमकां सांत आंतोन जल्मलो 15 ऑगस्ट 1195 रॉयल फॅमिलीन रॉयल सारको लिस्बोआ गांवांत पुर्तुगालाक रीच फॅमिली सारकी रियल फॅमिलीन जल्मलो तो रीच फॅमिलीन पूण तो सगळे सोडून ते आपण ते सगळें सोडून आपणाची फॅमिली बा सोडून तो देवाचें उतर पुरगोटूंक भायर सरलो देवाचें उतर मागणें पुरगोटूंक आनी आमी म्हणटाय न्हू शर्मा हांव सांगताय न्हू ते भाशेन मागणें करूंक पुरगोटलो तो देवाचें उतर लोकांच्या कानार पडोवंक तो भायर सरलो हें सगळें सोडून तो ओके एकाच उतरार म्हणूंक सोदता आमी तो मिलाग्रीचो सागोर म्हूण सांत आंतोन मिलाग्रीचो सागोर सारको आमच्या शेमाय शेपायन आमच्या आदल्या पुर्वजांनी सांगलें आमकां हां आदल्या पुर्वजांनी सांगलें आमकां की ताच्या उतराकूच मिलाग्री घडटाले म्हूण उतराकूच ताका इतलो पावर आहलो एक दिसाक ताच्यान 13 मिलाग्री करूंक जाताल्यो म्हूण 13 मिलाग्री एक दिसाक करूंक जाताल्यो म्हूण ओके ताका इतलो हें आहा भावार्था ताका मागण्याची सामकी चोडो मागणें करतलो ताका चोडो सामको पावर आहलो तेजे उतराक तेजे जिबेक ताका लागून तेजे आयज पासून ती जीब जिवीत आसा हां आमकां एक नामुनो कहो तो आनी तो गोरिबांचो इश्ट जावन आहलो कुडबोडांचो गोरिबांचो इश्ट जावन आहलो तो सारको आं आनी आमी म्हणटाय ताका लिली फूल म्हणटाय ताका पोवीत सारकें दोये फूल तो जावन आहलो कित्याक तो इतलो हे आहलो सागोर सारको सागोर मागण्याचो आनी तेजो एक पाटेचो बूक शेणलेलो हूंय ताणें इतले होरेगान मागणें करून तेजो बूक मेवलो हूंय तो मागण्याचो तेजो बूक शेणलेलो हूंय तो इतलो तेजे उतराक मिलाग्री घडटाय उतराक सांडलोल्यो वस्तू परतून मेळोन घेता तो सांडलोल्यो वस्तू पळय आं सांडलोल्यो वस्तू परतून मेळोन घेता तो दिता तो सगल्यांक आमकां ज्यो पळय वस्तू सांडल्या पळय त्यो आनी एक दीस तो दोरयाचे देगेर बसून प्रवचन करतालो प्रवचन म्हणजे आमी शर्मा म्हणटाय न्हू प्रवचन करतालो ते नपसान आखे दोरयान नुस्तीं हाडली पळय नुस्तीं ती उबी रावन तेजे शर्मा उतर आयकोंक लागली देवाचें उतर बरोबर तो सांगता तेन्ना आनी ते कांतार पसून हा सारकें पळय हांव म्हणून दाखयता तुमकां एक वस ओके सांत आंतोनी वो चोरयाच्या सांत Portugal tu so onod vortotam tu librar balo keltam mini Jesu rayan sorazam ortolo itu real family so bokta mode pregador poilom doriacia degir shermau tu som oi soronto masre nai kolom दोरयाचे देगेर शेरमाव तुजो ओय सोरोन तो मासडेन आयकोलो पळयलां तेजो इतली उतरां फोरेगाण सारकें आहली एक उतर तेजी जीबेक इतलो पावर आहलो सारको मिलाग्री घडो एक उतराकूच आं नुस्त्यान पसून तें आयकोलें म्हणल्यार तुमी चिंताय ओके एक उतर देवाचें जें आमकां पादिकार सांगता एक हितून ते आमी आयकोंक जाय नियाड करूंक जाय आनी आमी सगळीं पातकी आमी सांत म्हूण कोण म्हणना आमी सगळीं पातकी आमी पूण आमी ते पातकां ओळखोन घेवंक जाय आमची आनी चेंज जावन सांतां भाशेन जावपाक जाय आमी सांतां भाशेन जिवीत जिवन आमी वावरूंक जाय मागीर तो सोंपलो सांत आंतोन सोंपलो 13 जून 1231 आनी ताका वर्सां आहलीं 35 पाडुआ गांवांत इटलीन तो सोंपलो ओके आनी तेणें जायते मिलाग्री केल्या ह्या गांवांत पाडुआ गांवांत मेल्ल्यांक तेणें जितीं केलें मेल्ल्यांक सान हांव आतां थोडी बहुत तेरेजां केलां म्हाका फावो ते भाशेन तेरेजां केलां तेणें फादरान एक सांगलें मिलाग्र खंयच्या गांवांत एकल्या भुरग्याक तेणें हें केलां जितें केलां तेणें पारिजियो हाडलो तीन धाकलो भुरगो तो 3 ताका जितें केल्लें आहा पारिजियो आनी एकल्या उरिल्या म्हूण चेडून धाकलेशें तेंय तोयान पडलेलें
तेश जायते स्टोरी आहाय ते तुमकां मागीर सांगतलें हांव, आतां जायना. आतां हांव स्पेशल हिंगा येयलां, हे गांवांत येयलां सांत आंतोनीची परब समोरू म्हणून. आनी हे इगोर्जीचें नांव जावन आसा सेंट विन्सेंट दे पॉल. ओके, हें पळय सेंट विन्सेंट दे पॉल, पळय सेंट विन्सेंट दे पॉल. हांव हे सेंट विन्सेंट दे पॉल हे इगोर्जेन येयलां आमच्या सांत आंतोनीची परब समोरू पळोवंक. ओके, सेंट विन्सेंट दे पॉल जल्मलो 24 एप्रील 1581 फ्रांसा गांवान. आनी तो जल्मलो शेतकामत्याच्या घरान, शेतकामते फार्मर्स हावस, शेतकामत्याच्या घरान तो जल्मलो. ओके, शेतकाम जावन जालो आनी तो जावन आसा सामको हें कितें गो तेजे पांय तेका 15 वर्सांचो आसतना तेका सिमिनरीन घातलेलो पाद्रीपण शिंकोंक. 15 वर्सांचो आसतना तो विन्सेंट दे पॉल. ओके, मागीर तो 19 इयर्स जाली म्हणटच 19 वर्सां जाली म्हणटच तो पाद्रीघर पडलें. तेका पाद्रीघराचें हें मेवलें, पाद्रीघराचें आपोवणें जालें, लोभ मेवलो. ओके, 15 वर्सांचें जालें आसतना तो सिमिनरीन ते पांय तेजे घातलेलो तेका. मागीर हे पाद्रीपणाची जिवीत सारले उपरांत तेणें 5 वर्सां सारले उपरांत तो 5 वर्सांनी तो आपणाच्या गांवघरा वयतालो परतून गांवघरा. तेन्ना बाबा रे कितें बाबा रे प्रियोत्सान तेका धरलो आनी तेका आफ्रिका खंयचो गांव तेका तुर्तीस म्हूण गांवान आफ्रिका तेका ते इंकलो आनी ते एका इंकलो ते स्लेव्स आसनाय, स्लेव्स आमची काम करनाय ऑप्शनाक घाल इंकलो तेका तो इंकलो तेका व्हरोन तेमीन. ते नांव येना म्हाका. ते गांवांत तेका व्हरोन इंकलो आनी तेमीन ते इंकलो ते कितें हेका इंकलो म्हणजे अशें कोन्न दिसा कोतांक इंकनाय, आयज हेंगेर काम तेंगेर फाल्यांक तेका इंकताय तेश कोन्न इंकलो सेंट विन्सेंट दे पॉलाक. थिंगा तेंकून आयज हेंगेर तेंगेर काम केलें, ते स्लेवा भाशेन तेणें काम केलें, स्लेवरा भाशेन 2 वर्सां पासून ते काम केलें तेणें बावड्यान थिंगा. मागीर लास्ट तेका ओनर मेवलो तो तेणें तेका देवाचें उतर पोटगोटलें त्या ओनराक. तेणें देवाचें उतर पोटगोटलें आनी मागीर तोय ते देवाचें उतर आयकोन तो लास्ट आसलो तो ओनर आसलो तो म्हणजे अशें करून बाकार म्हणटा आनी पळय बाकरांगेर ते कामाक गेलो अशें करून तो. आनी लास्टाक 2 वर्सां जालें म्हणटूच लास्ट तेका एक बरो मनीस मेवलो बाकार. आनी ते कडेन तेणें सांगलें देवाचें उतर, तेणें सांगलें तेका देवाचें उतर. आनी तेन्ना मागीर तो बाकरान तेका उतर आयकोन चेंज जावन तेका तेणें सुटका दिली, फ्री केलो तेका हितूनलो. आनी तेका आपूण घेवन फ्रांसाक गेलो, सुटका घेवन फ्रांसाक घेवन गेलो, आपूण गेलो तेजे बराबर फ्रांसाक ते सुटका दिली तेका. आनी सेंट विन्सेंट दे पॉल हांव सदां म्हणटा सेंट विन्सेंट दे पॉल हांव म्हूण कित्याक जाण तूं सेंट विन्सेंट दे पॉल सोंपलो 27 सप्टेंबर म्हणजे इयर तो 1660 पॅरिसाक सोंपलो तो पॅरिसाक. आनी तुवें पयलां सांतांची फेस्तां न्हू सोलमाची कोन्नाय सोंपता पळय तेन्ना कोताय कोण सोंपला न्हू सगळे सांत सोंपल्या पळय ते तारखेर कोताय फेस्तां. आतां 13 तारखेर पसून हेजी परब आमी मूर्त पळयता ती हेजी सांत आंतोनीची तो सोंपलेलो दीस तो तेजो 13 तारीख ओके जुनाची. म्हणून हांव सदां म्हणटा सेंट विन्सेंट दे पॉल हांव म्हूण कित्याक खंय गेली म्हणटच नांव घेता न्हू म्हाजें नांव विल्मा म्हूण डब्ल्यू घालता म्हाका म्हणटा डब्ल्यू म्हणटा वी विन्सेंट दे पॉल म्हणटा हांव म्हणटा. मागीर सेंट विन्सेंट दे पॉल वी म्हणटा हांव विल्मा सदां म्हणटा खंय गेलें म्हणटा जायते म्हाका डब्ल्यूआन घालता ना विन्सेंट दे पॉल 27 सप्टेंबर तेच्या फेस्ता दिसा हांव जालां ओके. आनी इगोर्जेन वार्का इगोर्जेन एवरी इयर 27 सप्टेंबर 4 मीस जाता वार्का इगोर्जेन. आनी तेजे उपरांत मागीर धाकलीशी मेळावळ जाता म्हातारे हांगाशी म्हातारे एजेडांक मेळावळ कोत्ताय प्रोग्राम बा कोत्ताय बरें तांकां मेळावळ सगळें हें बा करून मागीर राती कोणें तियात्र जाता तियात्र 9 10 तियात्र जाता मागीर तियात्र हाडटाच आमचे इगोर्जेन वारक्या केन्ना कोणाकोण विचाराय तुमी ओके. आतां हांव येयलां हे इगोर्जेन मिसाचो वांटो घेवपाक येयला इगोर्जेन. आनी देवान हे पळय इगोर्जेन हांव येयलां सगळ्यां कडेन देवान सेंट विन्सेंट दे पॉल इगोर्जिया देवान तुमचे सगळ्यांचेर भरपूर आशिर्वादान भरूं तुमकां देवान तुमकां सगळ्यांक भरपूर आशिर्वादान भरूंक मागता हांव ओके. आनी सदां तुमकां थोडें सांगलां बरो हांवें. आनी तेणी सेंट विन्सेंट दे पॉल सदांच गरिबांचो हाल्लो ओके.
आनी तो फॉरेन सामको अशें गरिबांक नीडी पीपल नीडी पीपल आहले तांकां न्हू गरिबांक सारको नीड सामकें चड गरीब आहा अशें घरान जेवण ना उपाशी ना तांकां तो तेंचो वांटो घेतालो दुकान सुकान तेंचे दुखेस्तान बुजवणान दितालो तो विन्संट दे पॉल ओके आतां आमी दोगांची तुमकां स्टोरी सांगल्या कित्याक तुमकां दोगांयची हांव एक गोजेन येयला म्हणून विन्संट दे पॉल पूण पळोवप समोरता सात दोनीची ओके आनी तेजो मोटो आहलो गो टू द पुअर एंड यू वील फायंड गॉड लेट्स ऑल थिंग्स बी डन विथ चॅरिटी Go to the poor people and you will find God. दुर्बळ आनी गरिबां सांगाता वसाय आनी तुमकां देव मेवतलो आं देवाची उतरां तुमी नियाड कोराय आं सगळीं आतां मिसा टायम जालो आतां मिसा घेवन लोक लागलो येवपाक आतां हांवूय वयतां सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी हांव नोको हूंय चुकलां बाजाल्यार कित्याक हांव मातशी ती इल्ली स्टोरी आयकता आनी आमच्या पुर्वजांनी सांगली ती इल्ली म्हाज्या मोतीन घेता आनी हांव सांगता तुमकां कित्याक आमी जावपाक जाय देवा भाशेन सगळ्यांत भाशेन आमी सातां भाशेन जावपाक जाय आमची जिवी सगळें विसरोंक जाय आनी सातां भाशेन पुण्य करपाक जाय पाद्रीकारान सांगलें आयकलें एकान आयकलें एकान भायर घालप ना जिवी चेंज करूंक जाय आमचें आनी सातां भाशेन जावन आमी वावरूंक जाय ओके सगळ्यांक तुमकां हॅपी फीस्ट बॉ फेस्ट आनी मोग आसता सगळें ओके बाय